एवरीवन, गुड मॉर्निंग. कशी तुम सगळीं? जाय दिसान कोता व्हिडिओ पोतून एटलीस्ट म्हाका दिसता 20-30 days जायत येतले म्हूण जायत येतलो आनी व्हिडिओ करपाकू मेळो ना. ते टायम आसना. सो हिंगा कामां तिंगा म्हळ्यार न्हू तिंगा आमगे टायम कवर जातालो कित्याक मुगे प्लॅन आसलो भयणीलो आसलो आमगेली. सो तेजे बरोबर हांव कोतोलें व्हिडिओ व्लॉग्स. सो म्हाका टायमू मेळो ना कित्याक तिसरी कामां आहाय ती करून कोण असा व्हिडिओ करूंक गेलो. सो ती काम तशी उरताय पेंडींग. सो आमगे दिसा 3-4 पाट मळगो वचपा जातालें आनी मागीर फेस्तूय आसलोलें 9 वयतालीं. सो जातालें. सो हांवें म्हळें हांव करपा ना, मागीर कोतोलें. सो काल शॉर्ट्स घायलां यूट्यूबार आनी म्हळें आयसो हांव स्टार्ट कोतोलें पोतून. आनी काल न्हू आमकां एक चान्नी पील मेळ्ळा. थिंगा खबर ना, थिंगा आमगे गॅरेजींतू पळो आसलोलें. तेका तेजे बरें दोळे पासून फुटलो. सो तेका आमी हाडलें आनी दूद बी घायलें आनी ते बास्केटीन घातलो तेका. मागीर काल एक दीस काल देंपणो अशें मेळ्ळें आमकां. सो काल दिसा दूद बी घायलें तेका आनी राती आनी आमगे आहाय न्हू ही धाकटीं भुरगीं. सो तेंक लागून मातशें तेंकां सेफ प्लेसीर दवरूंक पडटा. सो तेका हांवें मजा बरी दवरलोली हांव थिंगा आनी थिंग सकण रडपा लागोल ती. सो हांवें तेका दूद दिलें, फीड केलें थिंगा म्हणजे सिरिंजान घालून तेका हें तें धाकटें आहा तें सारकें दोळ पासून फुटलो न्हय. सो सिरिंजान घालून तेका हें दूद फीड केलें आनी मागीर न्हू तेगे खबर ना तेगे मामा तेका सोदी दिसत म्हाका वयल्या नोड्या वयल्यान भोंवताली. सो आतां बिश्टें दवरलो तेका भायर मातशें तेगे मामा येवन वचतालें तेका चोवपाक. जाल्यार तें वचना ना, पोतून येता मामी बोटां धुवन आती टायर्ड दोत रावता. सो आतां तेका मातशें दोळे बी तेगे ओपन जाय दी आनी जाय दी तेका वचपाचें. मागीर वयता जाल्यार वचती कित्याक मातशें तेका आतां भायर सोडलें न्हू. तेका कोण सुणीं बी हातोलीं आनी तेका बुकेन वतोलें. सो तेका फीड करपाक कोण ना न्हू. तेगे मामा भायर अशें करून आतां संवय जाली तेका मामीची हातीची. सो आतां मातशें सकयल दवरलें न्हू रोडों लागोता. मागीर मातशें दोळ बी ओपन जातरी तेका वचपा जाल्यार मागीर वचती तेका. तेजे वेळार दोळे पासून हें जालें न्हय आनी तें न्हू अशें करून आतां मामी हात मेळ म्हळ्यार न्हू तेका खबर ना तेगे मामा दिसोता कितें म्हूण. सो तें हात टायट दोता. तुका हात लायता आमगे बाबाको? आतां मातशें मारगांव वयता. रोखडें येवपाचें वचोन मातशें लायट हावजां मातशें काम आसलोलें. सो थिंगसोन येता आनी मागीर रांदपाक जाय. सो बेगीन बेगीन वचोन येताय मागीर मेळटा. चोय हाय, गुड मॉर्निंग. कशें आहाय? आनी चल येता मागीर मेळटा. आतां पावलें मारगांवसून आनी तुमकां सांगलो न्हू लायट हावजां मातशें काम आहा. सो हांव थिंग न्हू लायट हावजां म्हाका ती जाय तें चोयतालें. चोयता आसतना एकली बायल आहलो थिंगा. सो म्हाका जाय तेनूय घेयलें आनी ती म्हाका चोयता दिसता म्हाका आनी मामी. सो ते आमी वळखीची मुको ना तूं यूट्यूबार व्हिडिओ कोता न्हू. हय आपूण तुका वळखीचें दिसलें म्हणून लागोलें आनी तें नांव विचारलें. सो तें नांव रॅनी कार्दोजो फ्रॉम शिरोडा. थँक्यू रॅनी कार्दोजो आमकां जाप केलें म्हूण. सो म्हाकाय बरें दिसलें, मम्मीकूय बरें दिसलें कोण आमगे सबस्क्रायबर इतू पयस सोन चोयताय म्हूण आमगे व्हिडिओ. आनी अशें कोण आनी कोण देखून चोयताय खूंय केन्ना मेळ्ळें जाप कोराय. हाय केल्यार पुरो आनी हांव जाप कोतोलें. मामी देखून जाप केल्यार जाता सांगल्यार म्हणजे ती देखून हें कोतोली कित्याक म्हाका आनी चड व्हिडिओचेर म्हाका आनी मामीक वळखतोली आनी कोण दिसती पडना डॅडी केन्नाच चड आनी सो जाप केल्यार जाता. आनी खरें बरें दिसलें व्हिडिओ चोयताय म्हूण इतू पयस पावलें म्हूण. आनी आतां रांदपा जाय. सो चोयताय कितें करपा तें. चड करून रायसू करपाचो, नुस्त्या बी आहा. आनी आयजसून आमगे सायबीण भायर सोता. सो आयज सायन्सा मीस आहा आनी मागीर सायबीण भायर घातली. सो आयजचो सायबीणी भायर वचपाचें आनी आतां चोयता कितें रायस बी करपा जाय. मामी रायस कोता कितें करपा जाय चोयता आनी मेळटा मागीर. जालें सायन्सा 4:30 आनी मातसो टायम वेस्ट केलो हांवें, टायम पास केलो.
जेवण आमगे मातशें लेट जालें जेयलीं सो तांकां आमगे भुरग्यांक घात म्हणून न्हू आमगे जेवण लेट जाता सो मामी तांकां खायत बरोबर आमी जेयनाय मामी तांकां पयलीं खाता आनी मागीर आमी जेयताय आमकां घेताय आनी मागीर मोदें फोन येयलो फोनार उलोवपा लागली आनी आतां न्हावलां मिसा वचो सांगलो न्हू सायबीण आयचो सायबीण भायर वचत म्हणून सो आज फस्ट घरां सो आनी मीस आहा मीस जातरी सायबीण भायर काडली गोजीसून आनी सायबिणी वचपाक जाय कित्याक वचनाय जाल्यार आमगे कोण येवपाना अशें जाल्यार आमी वयताय आमगे सगळे आमगे वाड्या पोट्टेंक वयताय आमी आनी वचपाकूय जाय न्हू आमगेर येवपाक जाय सो आमी वचपाक जाय आनी तेंपरा हांव न्हिदोकूय ना न्हिदल्यान म्हाका उठोंक जायना सो आनी सेकेंड म्हणल्यार म्हाका रातीको न्हीद पडना म्हाका बेगीन न्हीद पडना सो ताका लागून हांव देंपरा आनी न्हिदोना सोमतें रातीको न्हिदपाचें आतां आनी न्हिदल्या मागीर उठोवं जावपा ना म्हणून दिसा बी वचपा सो आतां न्हांवन बसोला आनी मागीर सो आमी 5 अशी उठली आमी आनी थिंगा एंड करता व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी केन्ना वाटी मेळ्ळी जाल्यार जाप कराय बाय